वर्सां लिपूंक जाय तर देवा थंय लिप, कित्याक तो जावन आसा तुजे भद्रतेचे कोटे. धाकल्याक ल्हान भुरगीं जायते खेळ खेळटात आनी ह्या खेळां पैकी आपालिपा वो चोर पोलीस वा हायड एंड सीक हो साबारांक मोगाचो. पूण ह्या खेळाचे विशेशताय एक की मनीस व्हड जाल्या उपरांतय हो खेळ खेळटा. न्हय त्या नेणट्या भुरग्यान खेळच्या नेणटेपणान बगार आदाव आनी एवे बरी देवातांव आनी पेल्यातांव लिपून रावूंक आनी लिपून दवरूंक. जेजू क्रिस्त ते तुज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, उत्पत्ती पुस्तक अध्याय 3 ओळ 10 आज आमी नियाळ करया. तूं बागेंत चलतना तुजो आवाज हांवें आयकलो. हांव विणगो आशिल्लो देखून हांव भियेलो आनी लिपलो. हे देवाचें उतर. आदाम आनी एवेन देवाचो उपादेश मोडल्या उपरांत तांच्या जिवितांत जाल्ले ते पातकांचे परिणाम आमचे मुखार दवर. पयत पुस्तकांत जायते धाकले आसात मनीस विविध कारणां खातीर लिपले. निर्गमन पुस्तक अध्याय 3 ओळ 6 मोइजेन आपलें मुखामोळ लिपयलें, कित्याक तो सर पदवीदार देवाचें मुखामोळ पळोवंक भियेलो. तितलेंच न्ही, सामुएलाचें पयलें पुस्तक अध्याय 19 ओळ 2 आमी पळयता. दावीद भुरगो आसतना साऊल रायातावन फळाफळ घेता आनी माट्यान पसून लिपता. कित्याक म्हळ्यार साऊल राय ताचो जीव काडूंक सोदतासलो. तितलेंच न्ही, रायांचें पयलें पुस्तक अध्याय 19 ओळ 20 आमी वाचता. एलिजा प्रवादी आहाब राय आनी जेजेबेल राणी येतावन फळाफळ घेता आनी लिपता. नवे सोल्यांत आमी आयल्यार लुकाचो 19वा अध्याय सुंकाकार जाकेव रुंडी रुकार वचून फांट्या आनी पानां फाटल्यान लिपता, कित्याक ताका जेजूचेर नदर घालूंक जाय. हांव आनी तुमी जायते जाण आमची जायतीं भोगणां लिपयता, आमची दुखां लिपयता. पूण आदाम आनी एवेन लिपयल्या तशेंच मोइजे, दावीद, एलिजा, जाकेव आनी तशें हांवें आनी तुमी लिपोवच्या ह्या लिपण्या मदीं जायतो व्यत्यास आसा. विस्तार रितीन पळोवचें तर देवान 6 दिसान संवसार रचलो आनी जें कितें देवान रचलें तें सकट बरें आसलें आनी जें कितें बरें आसलें तें सकट अनुभव करूंक मनशाक संपूर्ण स्वतंत्र देवान दिल्लो. पूण जें कितें देवान रचूंक ना तें जावन आसलें पातक, आनी हें पातक आडवरलेल्या रुखा रुपान भुमी वैकुंठांत आसलें. ह्या रुखाचें फळ तुमी खायनाकात म्हूण देवान सांगलें. पूण जें कितें देवान सांगलें ताका विरोध जावन आदाम आनी एवेन केलें आनी अशें मुळावें नेणटेपण, मुळावें प्रामाणीकपण आनी मुळावें निश्कळपण तांणी उगडोवन घेतलें आनी लज, नालिसाई आनी मरणाचे भिरांत खंय गेले रे तांकां गासूंक लागले. आनी ह्या कारणाक लागून भुमी वैकुंठांतले तशेंच देवाच्या त्या संगातपणांतले शिराक पडलेले मनीस जावन भायर पडटात. आधुनीक संवसारांत जायती प्रगती जाल्या, प्रत्येक जावन विज्ञान क्षेत्रांत. रातींचे पळोवचे खातीर नायट विजन ग्लास सोदून काडल्यात. तशेंच आमच्या कुडी भितर जे दोळ्याक दिसना ते पळोवचे खातीर एक्सरे, MRI तसलीं साधनां आमचे कडेन आसात. आनी आज ही हजारो वर्सां आदीं मनशान उलयलीं उतरां परत तीच उतरां आयकुचे प्रयत्न चलून आसा. विज्ञानीन सांगचे प्रकार मनशान उलयल्लो हर एक शब्द फातर, वारें, गुडे, दोंगर खंय ना खंय तरी आसता. सर तर एक दीस हे 7 दीस जाले जेजू क्रिस्तान शिकयली ती शिकूंक ताच्याच उतरान आमकां आयकूंक मेळटली. पूण संगत ही की जर संवसारांतच मनशान उलयले शब्द नाश जायना ते आमकां आयकूंक मेळटा तर ह्या संवसार रचल्या देवाच्या नदरेंत आमकां कितें तरी लिपून व्हरूंक साध्य आसा? खंडीत जावन साध्य ना. ते देखून आमोस प्रवादी म्हणटा अध्याय 9 कार्मेलाच्या शिखरार ते लिपून रावती जाल्यार थंयसून तांकां हांव सकला हाडटलो. जोबाचो पुस्तक अध्याय 30 आनी 4 ओळ 21 तो म्हणटा मनशाच्या वंठाचेर तो दोळो दवरता, तांची पावलां तो पळयता. खोटे मनशांनी लिपून रावचे खातीर
अंकार वा काळोख देवान रसूंक ना. ते देखून व्यर्थ मनशांनी लिपोवंक प्रयत्न करचे. फुडें दावीद किर्तन 139 ओळ 7 आनी 8 म्हणटा की तुज्या अज्ञातान हांव खंय वचूं, खंय म्हूण फळाफळ घेवूं. कित्याक सर्गार हांव चडन जाल्यार थंयसर तूं आसाय, पाताळांत वचून हांव पडन जाल्यार थंयसर तूं आसाय. हे देखून किर्तन फुडें तो म्हणटा 32 ओळ 7 की तुका जर लिपूंक जाय तर देवा थंय तूं लिप, कित्याक तो जावन आसा तुज्या भद्रतेचे कोटे. म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, आज कितलेकी जण देवातावन लिपून आसात, देवातावन धांवन आसात. धाकल्याक थोडे जाण आपल्या स्वंत घरांत लिपून आसात की ते इगर्जेच्या मिसाक वचनात, ना म्हूण खंयचे मागण्यांत भाग घेनात, ना म्हूण घरांत जावच्या मागण्यांत ते मेतेर जायना. एखाद्या वेळा देवाचो म्हणयार तांच्या घरा आयल्यार बायलेक वा भुरग्यांक धाडटात आनी आपूण फाटल्या पांयान निकळटात. दुसरे जावन थोडे जावन केवळ कायदे पाळचे क्रिस्तांव जावन आसात. मिसाक वेतात, खंय तरी पंगडान बसतात आनी मीस जाल्लेंच उठून घरा येतात. फिरगजेच्या विगारांत हांव ते लिपतात. लितुर्जीक संगतींनी कसलेच ते भाग घेनात. तितलेंच न्हय, वाड्याच्या मागणे जमतींनी सहमिलन कार्याक सयत ते वचनात. आनी तिसरें जावन हांव आनी तुमी आमच्या पेल्यातावन आनी आमच्या कुटुंबादारातावन जायतें आमी लिपोवन दवरलां. खंडीत जावन आज घोव बायलेतावन बायल घोवातावन काजारी जिविताचे जायते गूट लिपोवन आसात. भुरगीं आवय बापायतावन तांच्या वैयक्तीक जिविताचे समस्ये लिपोवन आसात. धनी कामेल्यातावन कामेली धन्यातावन ही तांच्या फायद्याचे ते गूट लिपोवन आसात. तितलेंच न्हय, याजक आनी धार्मीक भाव भयणी सयत आज तांच्या वडिलांतावन आनी तांणी स्विकार केल्ल्या ते शाश्वत आंगवणे विरुद्ध जाल्ल्या संगीतावन लिपोवन आसात. आनी चवथें जावन आज आमच्या हातांत आसचे मोबायल, लॅपटॉप आनी कंप्युटर हांतू सयत जायते आमी लिपोवन दवरला. आनी त्या कारणा खातीर हाका जाता तितलो कश्टाचो संकेत उतर वा पासवर्ड आमी दिला. आनी हो पासवर्ड आमच्या घरच्या सांग्यांक सयत खबर ना. ते देखून आज आमी व्यर्थ आदाम आनी एवेक पोट दिवचें. आधुनीक आदाम आनी एव जावन आसा हांव आनी तूं. कुडीचे विणगेपण आमचे खातीर आमचे कडेन जायते आसा जावन करूं, पूण अत्मीक विणगेपण जी पातक म्हणलें विणगेपण आमचें आमी कितें करचें. पयले सुवातेर आमी आमचें पातक वळखून घेवंक जाय की जो कोण पाताक लिपयता तो केन्नाच उद्धार जायना म्हणलें समजूंक जाय. आनी दुसरे सुवातेर आमी देवातावन आनी पेल्यातावन येदोळ आपालिपाक खेळ्ळ्यांक कडेन ते सर पातकांचें भोगसणें मागूंक जाय. आनी अशें भोगसणें मागून ताका फावो ती दंडवण वा प्राचीत करूंक जाय. तिसरें जावन आमचो भावार्थ आमी देवा थंय खूण करूंक जाय. आनी जाते वावरी आमचें जिवीत परिवर्तनाच्या वाटेर हाडचे खातीर खुमसाराच्या साक्रामेंतान मेळच्या त्या कुर्पेच्या शैल्यान आमचें पातक म्हणलें विणगेपण आमी परत परत धांपूंक देवाची कृपा मागूंक जाय. तर तो नियाळ आयकल्ल्या तुमचेर त्याच देवाची कृपा आनी बेसांवां देवून येवूं दी. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्मेचे नांवी